बापाचे पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मेची 20 आणि 7 तारीख सद्याकाळाचो 8वो हप्तो दीस बुधवार. कॅन्टबेरीचो सा अगोस्तीन एक धर्माध्यक्ष हाचो उडास आमी आज काडटा. आयच्या इंग्लीश नियाळांत आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला. आतां हांगा वांजेलाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 30 आणि 2 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. शीस आतां जेरुसलेमाक सोडून वेचे वाटेर आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतालो. ताचे शीस विस्मीत जाल्ले आनी ताच्या फाटल्यान वेतालो तो लोक भियेल्लो. तवळ परत्यान कुशीक आपोवन आपणाक बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयेन तो अशें सांगूंक लागलो. पळया, आमी आतां जेरुसलेमाक वेता. थंय मनशा पुताक धरून प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रींच्या हातान दितले. ते ताका मरणाची शिक्षा थारायतले आनी अन्य जातीच्या अधीन करतले. ते तांची केळकुळां करतले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी ताका जेरबान मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडतले. पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजू सरशीं येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे कडेन आमी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करीजे. हांवें तुमकां कितें करीजे म्हूण तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तवळ ते म्हणाले, तूं तुजे महिमेन पावतच आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसयजे. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेणात. हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात गी. हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेवंक शकतात गी. सकतांव म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नानय तुमी घेतल्यात खरें. पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हणून थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां सुमेस्तांक सरशीं आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं दी. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सोमेस्ताचो गुलाम जावं दी. मनशापुती हेरांनी आपणाची साकरी करिजे म्हूण येवंक ना, बगार आपणेंच हेरांची सेवा साकरी करिजे म्हूण आनी सुमेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवच दिजे म्हूण आयला. देवाचें उतर हें. भोवन आनी भयणीनो, मार्काच्या वांजेलांतलो आयचो वांजेल एका रितीन चॅलेंजींग. कितें म्हळ्यार जे कितें संवसारी व्हडपणा विशयंत कोण वर्तो कोण धाकटो कोण श्रेश्ठ ह्या विशयंत जे कितें संवसारी चिंताप आसा तें वयर पोंदा करचो तसलो वांजेल आयचो जावन आसा. जेजू सांगता ताची शीस जेरुसलेमाक पॉयंट करते आसात. जेजू कळीत आसा जेरुसलेमांत आपणे कश्ट मरण सोसूंक आसा, तो थंयसरच वेते आसा. पूण शीस
आणखी अधिकार, अंतस्त, पदवी, पॉप्युलॅरिटी, सक्सेस, स्टेटस, पॉवर हाचे विशयन चिंते आसात. भोवन आनी भयणीनो, आजुनी थोडे ह्या जेजूच्या शिसा भाशेन सॅक्रिफीस नासतना क्रिस्तांव धर्माची महिमा जोडूंक प्रयत्न करते आसात आनी आशेते आसात. तर ह्या बॅकग्राऊंडार आणखी इल्लो गुंडायेन आयचो वांजेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. पळया, आयच्या वांजेलाच्या सुरवेक सांगला, शीस आतां जेरुसलेमाक सोडून वेचे वाटेर आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतालो. Jesus was walking ahead of them. जेजू डिटर्मिन्ड म्हळ्यार आपूण जेरुसलेमाक वेतलोंच. थंयसर कस्ट आसा, थंयसर रिजेक्शन आसा, थंयसर बिट्रेयल आसा, थंयसर नालिसाय आसा, कस्ट आसा, मरण आसा, जाल्यारय आपूण थंय वेतलोंच म्हणून जेजू फुडें वेते आसा. आनी जेजून हे तिसरे फावटी आपणाचे कस्ट, पाशांव, मरण हाचे विशयंत परगट उलोवचें जावन आसा. इंग्लिशांत ताका प्रेडिक्शन ऑफ जीसस पॅशन फॉर द थर्ड टायम म्हणटा. आनी थंयसर कशें आपणाक कस्ट सोसूंक मेळटलें म्हणून तो तांकां सांगता. अन्य जातींच्या अधीन करतले, मरणाची शिक्षा ठरायतले, प्रधान याजकाच्या आनी शास्त्रीच्या हातान दितले, ते ताची खेळकुळां करतले, ताचेर तिंपी उडयतले, ताका जेरबान मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडतले. आतां तक्षण हें आयकल्ल्या उपरांत जुवांव आनी जाकोब म्हणटात की, आळे, तूं महिमेंत येता आसतना तुज्या उजव्याक आनी तुज्या दाव्याक बसूंक आमकां दी. कसलो एक कॉन्ट्रास्ट पळय हांगा. जेजू ताच्या कुर्सा विशयंत उलयते आसा, पाशवा विशयंत उलयते आसा, कश्टा विशयंत उलयते आसा, आनी हांगासर शिस्ताचे कुरवा विशयंत उलयते आसा. भोवन आनी भयणीनो, हें टेन्शन त्या दळा मात्र आसलें म्हूण चिंतात की तुमी? ना, आजून आसा. कितें म्हळ्यार जायते फावटी आमकां सॅक्रिफिसा विणें बेसावंक जाय, काल्वारी विणें पुनर्जिवनपण जाय, समर्पणा विणें आमकां सक्सेस जाय, सेवा विणें आमकां महिमा जाय. जेजू केदींच सुख संतोष भासयना. ताणें कुरवा पयलें कुरीचच दाखयलो. तरीकून जेजू विचारता, तुमी हांव पियेतात ती काल्स पिवंक शकतात गी? हांवें घेवंक जाय तें स्नान तुमी घेवंक शकतात की? कॅन यू ड्रिंक द चालीस दॅट आय ड्रिंक? हांगासर ती चालीस वा काल्स म्हळ्यार मिसा वेळार उपयोग करची काल्स न्ही. काल्स म्हळ्यार कस्ट आनी सॅक्रिफीस, सफरींग अँड सॅक्रिफायस. जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजूच्या कश्टांत, सॅक्रिफिसांत भागीदार जावचें, हें आमी विसरूंचें न्ही. हो पयलो विशय. आतां केदना हे उरले शीस आसात पळया, ह्या जाकोबाचें आनी जुवांवचें हें मागणें आयकतात ते रागार जातात. कितें म्हळ्यार भौशा तांकांय उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक जाय असलें कोण ना. त्या देखून जेजू तांकां सगळ्यांक एक करता आनी म्हणटा की, जे कोण तुमचे मोडें वोट जावंक आशेता, जो कोण तुमचे मोदें पयलो जावंक सोदता, तो सोमेस्तांचो गुलाम जावं दी. Whoever would be great among you must be your servant. पळया, संवसार नंबर 1 जावचें कशें लेखता? जर तुजे लागीं पावर आसा, जर तुजे लागीं पयशे आसा, जर तुजे लागीं पॉप्युलॅरिटी आसा, जर तुजे लागीं अधिकार आसा, इन्फ्लुअन्स आसा, तूं नंबर 1 हिरो. पूण जेजून क्रिस्त काय व्हडपण कशें मेजलें? खालतेपणाद्वारी,
सॅक्रिफिसाद्वारे, सेवेद्वारे आणि मोगाद्वारे. आणि हे सक्कड बदलता. भाऊन आनी भयणीनो, देवाच्या राज्यांत जो कोण हेरांचेर अधिकार चलयता, जे कोण हेरांक आपणाच्या मुठी भितर दवरता, जो कोण हेरां वयर डॉमिनेट करता, तो व्हडलो न्ही. बदलाक जो कोण सगळ्यांचो सेवक जावन सेवा करता, खालतेपण दाखयता, तो जावन आसा वर्तो. न्ही जे कोणाक फुलां घालतात, टोपी बसयतात आनी झेले घालतात, बदलाक कोण हेरांच्या सेवेंत आपणाकच दिता, तो जावन आसा वर्तो. हांव चिंता जेजून तवळ 2025 वर्सां आदी दिल्ली ती शिकवण आज आनिकी प्रस्तूत जावन आसा. आनी ह्या शिकवणेची गरज आनिकी आसा. वय कुटुंबांसय ती एकलो आनी एकल्याचेर कंट्रोल हाडूंक प्रयत्न करता. समाजीन जाल्यार जबाबदारीयुत जिवीत जियोवच्या की अधिकाराचें अंतस्ताचें जिवीत आशेता. इगर्ज माते भितरी, पवित्र सभे भितरी थंयसर कॉम्पिटिशन आसा, इगो आसा, हांकार आसा. आनी आपणाक चड मान मेळचे, आपणाक चड अधिकार मेळचे म्हणून थंयसर चड आशेवचें लालेवचें आसा. खंय भायर न्ही, इगर्ज माते भितरी. त्या देखून जेजू म्हणटा अशें तुमचे भितर जायनाये. क्रिश्चन लिडरशीप इज नॉट डॉमिनेशन, इट इज सर्वीस. क्रिस्तांव मुखेलपण न्हय हेरांचेर अधिकार चलोवचो, हेरांक मुठी भितर दवरूंक प्रयत्न करचे. क्रिस्तांव लिडरशीप सेवेंत आटापता. पळया, एक आवय बापूय कुटुंबाची सेवा करता, एक याजक आपणाच्या लोकांची सेवा करता, एक शिक्षकी स्टुडंटांची सेवा करता, एक मुखेली आपणाच्या समुदायाची सेवा करता. केन्ना अधिकार खालतेपणा विणे आसा तेन्ना ते डेंजरस जाता. ऑथॉरिटी विदाउट ह्युमिलिटी बिकम्स डेंजरस. हो दुसरो विशय. तिसरो विशय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू म्हणटा मनशा पूत आयिल्लो हेरांनी आपणाची साकरी करचे म्हूण न्ही. बगाड, आपणेच हेरांची साकरी करचे आनी सुमेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवच दिजे म्हणून आयला. द सन ऑफ मॅन केम नॉट टू बी सर्व्ड बट टू सर्व अँड टू गिव्ह हिज लायफ एज अ रॅन्सम फॉर मेनी. हांव चिंता क्रिस्तांव धर्माचो तीर्लो, द हार्ट ऑफ क्रिश्चॅनिटी. जेजू केवळ सेवे विशयंत शर्माव दिना, बदलाक तो एक सेवक जाता. जेजू राय आपणाच्या शिसांचे सेवकांचे पाय धुता. जेजू राय कुरीस वोवयता. जेजू सोडवंदार आपणाचोच प्राण दिता. भोवन आनी भयणीनो, कुरीस जावन आसा मनशा चरित्रेंतलो सेवेचो आनी खालतेपणाचो एक श्रेष्ठ गुर्त. The cross is the greatest act of love and service in human history. संसार म्हणटा तूं तुकाच प्रमोट कर. जेजू म्हणटा ना, तूं तुकाच ल्हान कर. संसार म्हणटा हेरांच्या की वयर तुवें चडजे. जेजू म्हणटा मोगांत तूं तुकाच ल्हान कर. संसार म्हणटा घे. जेजू म्हणटा दी. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, सांत भक्त आज ग्रेट जाले जाल्यार कशें? न्हय ते सत्यवंत आसले म्हणून, न्हय तांणी आपणाक घेतलें म्हणून, बदलाक तांणी मोगान आपणाकच दिलें देखून. तांणी मोगान हेरांची सेवा केली देखून. मदर तेरेसा पळया, हेरांची सेवा करून अंतरली. आसिसिसो सांत फ्रांसीस आपणाचें सगळें विकून ताणें दुबळेकाय वेंगली. पापा फ्रांसीस केदाळे सेवेच्या पवित्र सभे विशयंत तो उलयता. सर्वंट चर्च. तांचे व्हडपण, तांची ग्रेस्तकाय, तांचें मोल आयिल्लें तांच्या खालतेपणा वरवीं. आखरेक मुखार भोवन आनी भयणीनो, वांजेल म्हणटा
जेजूचे शीस आनी जेजू वाटेर आसले ऑन द रोड. क्रिस्तांव धर्म मुखार भोवन निवडिनो एक पॉयण, एक जर्नी. आनी हर एक शीस जेरुसलेमा तेवशीन पॉयण करते आसा, समर्पणा तेवशीन पॉयण करते आसा, सॅक्रिफिसा तेवशी पॉयण करते आसा. आनी देवा थंय गूंड भावाडटा थंय, विश्वासांतय समर्पणांतय पॉयण करते आसा. थोडे फावटी ह्या मार्गांत कश्ट आसात, मिसअंडरस्टँडींग आसा, रिजेक्शन आसा, सोंसणिकायेची गरज आसा, बोगसणें आटापता आनी दिसनातले गुप्ती सॅक्रिफीस थंयसर आसा. पूण उडास दवरया, ह्या वाटेंत जेजू तांचे फुडल्यान गेलो. तशेंच आमच्याय जिविताच्या पॉयणार जेजू आमच्याकी फुडें वेता. जेजू खंयसर वचों ना, थंयसर आमकां तो वचोंक सांगना. जेजून कितें कश्ट सोसूंक नात, तसले कश्ट आमकां तो सोसूंक सांगना. बदलाक ताणें सोंसुल्ले, अनुभव केल्ले तेच कश्ट आमकां मेळटात सोड न्हू, ताच्या की व्हड कश्ट न्हय. त्या देखून मुखार भोवन निवडिनो उडास दवरया. काल्वारी उपरांत पुनर्जीवनपण आसा. भोवन निवडिनो आयचो वांजेल आमचें काळीज पारकूंक आमकां आपोवणें दिता. कसल्या रितीचें व्हडपण आमी आशेंत आसां. संवसारी ग्रेस्तकाय माजवून वेता, पूण मोगा आनी सेवे मुखांत्र जोडचें ती ग्रेस्तकाय सदां काळ बाळटा. जेजू आज आमचे मुखार 3 सतां दवरता. वय महिमेक व्हडपणाक वेची ती वाट कुर्सा मुखांत्र पाशार जाता. नीज व्हडपण खालत्या सेवेंत आटापता आनी श्रेश्ठ सेवा जावन आसा जेजूकूच आमी दिवची. आमी ह्या पयणार आसतना असलें खालतेपणाचें, सेवेचें, दिनपणाचें जिवीत जिवच्याक आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. Serves para ejercí en Jerusalén. सर्वेस पराक हरसी ए जेरुसलेमा. तुज्या देवाक नावाड ए सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दारवोटाचे अडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतेल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. Serves para ejercí en Jerusalén. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. Serves para ejercí en Jerusalén. तो आपलें उतर जाकोबाक कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडटा. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना, आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. Serves para ejercí en Jerusalén. मैमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन निवडिनो देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अवित पेस, सिस्टर ट्रिजा मार्गरेट दोगांय कर्मिलीत, आयरीन मस्कुरेनस आत्तूर कारकाळतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता दिनेश आनी जॅनेट मस्कुरेनस बेंगलोर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन गस्पर फेर्नांडीस मंगळूर तावन, जॉन एंटनी डिसोजा केम्मण्ण तावन, थॉमस डिसोजा आल्लीपदे तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मिरीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229.
9481263229 देव बरें करूं.